याज्ञिकाक येवकार दिवंक सगळीं उबीं रावया. मिसाची बेल सुरू जाता, आमी सगळीं तयार जावया. आमचो याज्ञीक भितर सरता, आमी सगळीं येवकार दिवया. आमचो याज्ञीक भितर सरता, आमी सगळीं येवकार दिवया. Calvary पेर नो सरतलो, आमी तातूंत वांटो घेवया. सुर्गेचे व्हड तो वांटलो, आमी जिवंक आयती जावया. सुर्गेचे व्हड तो वांटलो, आमी जिवंक आयती जावया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल बाबा भयणांनो, सुरवातीच्या उतरांनी आमची भयणीन आमकां उगडास केला. आयज पवित्र सभा 3 म्हत्वाचे संबरवणी करता. पयले सुवातेर याज्ञिकी मुन्यारपणाची स्थापणी, दुसरे सुवातेर मिसाचे भेटेची स्थापणी आनी तिसरे सुवातेर जेजून दिल्ल्या प्रिती मोगाची आज्ञा हाची. आयज ह्या मिसाचे भेटेन वांटो घेतना याज्ञिका खातीर आमी मागुया. दुसरे सुवातेर पवित्र मिसाचे भेटेचो मोग आमच्या काळजांत वाडय म्हूण आमची मागणी देवा सरशी दवरुया. आनी तिसरे सुवातेर आमी देवाचो मोग भक्ती करता तेच भाशेन आमी पेल्याचोय मोग करूंक खेरीत कृपा आमकां फावो करूंक हे मिसाचे भेटेन आमी मागुया. आनी मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावं सुरवातेकूच आमच्यो चुकी ओळखून घेवन आमी देवा लागीं बोगसणे मागूया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणांनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. हे पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मरे सगळ्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं
विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. मोगाल बापा, आप कुशीन मरण सोसून आपणाकूच पराधीन करूंक वेतालो ते राती तुजे एकल्याच पुतान आपलो शीम मेर नासलेलो मोग दाखोवन सिसाच्या सांगाता निमाणें जेवण केलें आनी तें संवसार सोरोपुर्यान नवें बलिदान कशें आमी करचें म्हूण ताणें फर्मायलें. तेच रातच्या भोव पवित्र जेवणाक दिनवाशी काळजान आमी हांगा ह्या वेळार एकठांय जाल्या. येद्या वर्त्या गुटांतल्यान तुजें जिवीत देवीक जिवीत आनी मोग परिपूर्ण भरती आमकां फावो कर म्हूण मागता. ह्या आमी मागता आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवेन जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. सुटकेच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्परान इजिप्टाच्या देसांत मोइसेसाक आनी आरोनाक म्हणलें, सगळ्या म्हयन्यां मदीं हो म्हयनो तुमकां पयलो जातलो म्हणजे तुमच्या वर्साचो पयलो म्हयनो. आख्खे इस्रायल पोचे कडेन उलोवन तांकां सांगात, ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसाक सण एकल्यान आपल्या हिणांतलो एक मेंढरो घेवचो.
दर एका कुटुंबाक एक मेंढरो. अख्ख्या मेंढऱ्याचे मांस खावन एक कुटुंब एकदमूच ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागींच आसा त्या शेजाऱ्याक हाच्या कुटुंबांत मनशां आसात त्या प्रमाणे भागाक घेवचो. जोण एकलें कितलें खातलो तें पळोवन मेंढरो खावंक कितलो लोक आसूंक जाय हें थारावचें. तो मेंढरो जावंक जाय खोंत नाशिल्लो, दादल्या लिंगाचो आनी एका वर्साचो. मेंढरो वो बोकडोय बी जावं येता. ह्या म्हयन्याचे 14 तारखेर पर्यंत तें जनावर सांबाळून दवरूंक जाय. मागीर सगळीं इस्रायल पोरसां एकठांय जावन सांजेच्या वेळार त्या जनावराचो प्राण काडटलीं. मागीर ताचें इल्लें रगत घेवन ज्या घरांनी त्या जनावरांचें मांस खावचें आसा त्या घरांच्या दाऱ्याच्या दोनूय कवड्यांचेर आनी ओंबऱ्यांचेर तें लावचें. ते राती तें मांस उज्यांत भाजून खावंक जाय. खोंबीर घालूंक नासलेलो उंडो आनी कोडू भाजी घेवन तें मांस खावंक जाय. तुमी तें जेवण करूंक जाय ते भाशेन तुमच्या पेंगटाक बांदात, पांयांक वाणो घालात, हाताक एक दांडो घेयात. वेगी वेगी तुमी तें जेवण करतल्यात, कित्याक तो दीस सर्वेस्पराच्या पास्कांचो. ते राती इजिप्टांतल्या देसांतल्यान हांव वेतलो आनी सगळ्या मालगोड्यांक शिवेशी मारतलो. मनशांक तशें मनजातींक आनी सगळ्या इजिप्टाच्या देवाक हांव खास्त लायतलो. हांव तो सर्वेस्पर. तुमी रावता तीं घरां दाखोवंक हें रगत जातलें एक खुणा. तें रगत दिश्टी पडटच हांव तुमकां कांयच वायट करिनासतना फुडें वेतलो. आनी जेन्ना हांव इजिप्टाक कास लायतलो तेन्ना तुमकां कांयच वायट जावचें ना. हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो आनी तुमी तो दीस सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी संबरमतल्यात संस्थेचे संस्थेक. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परीन गावून जातलो. ही दिन वसनीची कास क्रिस्ताच्या रोगतान आमकां वाटो दिता. सगळीं गावया. ही दिन वसनीची कास क्रिस्ताच्या रोगतान आमकां वाटो दिता. सर्वेस्परान म्हाका इतलें बरें केलां कसो म्हूण हांव ताका फारीक कोत्तलो. सर्वेस्पराचें नांव घेवन सरवणेचें पात्र उबारतलो. जबाब. ही दिन वसनीची कास क्रिस्ताच्या रोगतान आमकां वाटो दिता. सर्वेस्पराच्या दोळ्यां मुखार ताच्या भक्तांचें मरण भोव मोलादीक. हांव तुजो चाकर, तुज्या चाकोनीचो पूत. म्हज्यो सांकळी तुवें तोडून उडयलाय. जबाब. ही दिन वसनीची कास क्रिस्ताच्या रोगतान आमकां वाटो दिता. सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान भेटयतलो. सोबे माझा सगळे ताचे पोचे मुखार सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगवण्यो पाळटलो. जबाब. ही दिन वसनीची कास क्रिस्ताच्या रोगतान आमकां वाटो दिता. भाग्योन पावलून कुरीतकाराक बरयल्ले पयली चिटी वेलें वाचप. भाव भयणीनो,
सोम्या कडली हांवें शिकून घेतली, तीच हांवें तुमकां दिली. सोम्या जेजूक पराधीन केल्लो ते राती ताणें उंडो घेतलो. देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड, तुमची पासत समोर पोंची. हे म्हज्या उगडासाक करात. तेच परी जेवण जातच ताणें पात्र घेतलें आनी म्हणलें, हे पात्र म्हज्या रोगतान स्थापलेलो नवो करार. तुमी तांतलें पियेतात, तितलेच फावटी ते म्हज्या उगडासाक करात. देखून तुमी हो उंडो खातात आनी ह्या पात्रांतलें पियेतात, तितलेच फावटी सोमये पर्यान ताचें मरण तुमी परगट करात. देवाचें उतोरें. देवाचे वडकार. उद्गार. हांव तुमकां एक नवी आज्ञा दितां. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जुवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. पास्काची परबे आदीं जेजून ह्या संवसारांतलो भायर सरून बापाशी वेचो वेळ पावलो म्हूण जाणा आसलो. ताणें संवसारांत आसलेल्या आपल्याचो सदांच मोग केलो, पूण आतां सोपूर्णायेन ताचो मोग करून दाखयलो. ताणें रातचें जेवण चलतालें. जेजूचो घात घेवचो म्हूण देंवचारान सिमांवच्या पुता जुदास इस्कार्याच्या मनान घाल्लें. बापान सगलें आपल्या हातान दिलां. आपूण देवा तान आयला आनी देवाशी वेता म्हूण जाणो जावन जेजू जेवणा वेलो उठलो आनी आपलें आवरण काडून आपल्या पेंगटाक ताणें एक रुमाल बांदलो. उपरांत एका तोस्तांत उदक ओतोवन तो सिसांचे पांय धुवंक लागलो आनी आपणाक बांदलोल्या त्या रुमाळाक तो पुसूंक लागलो. तो सिमांव पेद्रू सरशी गेलो. पेद्रून ताका म्हळें, सोम्या, तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका परतीपाड केलो. हांव करतां तें तुका आतां समजना, पूण मागीर सोजमतलें. पेद्रून ताका म्हळें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका कदींच दिवचो ना. जेजून ताका परतीपाडून म्हळें, हांव तुका धुना जाल्यार म्हजे वांगडा तुका कांयच आसचें ना. सिमांव पेद्रून परतीपाड केलो. तशें जाल्यार सोम्या, म्हजे पांयच न्हय, बगर म्हजे हात आनी म्हजी तकली धू. जेजून ताका म्हळें, नाला ताणें फक्त पांय धुल्यार पुरो, तो सगलोच नितळ आसा. तुमी तर नितळ आसात, पूण सगले नात. आपणाचो घात कोण घेतलो आसलो तें जाणो आसलो ते पासत ताणें म्हळें, सगले तुमी नितळ नात. तांचे पांय धुवन जातूच आपले आंगोस्त्रां घालून जेजून आपले सुवातेर परतून आयलो. ताणें म्हळें, हांवें तुमकां कितें केलां तें तुमी सोजमल्यात म्हूण. तुमी म्हाका गुरू आनी सोमी म्हणटात आनी तुमी सारकें उलयतात, कित्याक हांव खरेंच गुरू आनी सोमी. म्हणटोच तुमचो गुरू आनी सोमी जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. हांवें तुमकां देख दिल्या. हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमी करचें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्त. मोगाल भावा भयणांनो, सुरवातीच्या उतरांनी आमी आयकलां आयज पवित्र सभा 3 म्हत्व गुटांची समोरमणी करता. पयले सुवातेर मिसाचे भेटेची स्थापणी, दुसरे सुवातेर
यादनिकी मुन्यारपणाची स्थापणी आनी तिसरे सुवातेर जेजून दिल्ल्या प्रिती मोगाची आज्ञा. हे तिनूय म्हत्वाचे वस्तूचेर हांव म्हजो नियाळ करतना एके घडणेचो एका यादनीक भावाचो म्हाका उगडास आयलो. हो यादनीक भाव बेल्जियम हांगासर जल्मलो. तरणाटे पिरायेर वाडटा वाडटा देव ताका यादनीक जावंक आपयता अशें ताका दिसलें आनी जेजूचो ताळो आयकून हो तरणाटो सिमिनारीन भितर सरता. सिमिनारीन तो आपलें शिकप करता खरो, पूण हो शिकपाक ओसोक आसलेलो देखून वडील ताका यादनिकी मागणी दिवची ओ ना हाचेर जायतो विचार करतात. पूण हो भुरगो देव भक्तिवंत आसलेलो, पेल्याचो मोगाचो आसलेलो देखून शेकी वडील ताका यादनिकी मागणी दिवपाक थारायतात आनी ताका यादनिकी मागणी दितात आनी यादनीक तो जाता. यादनीक जाल्या उपरांत ताका खंय घालपाचो असो मोठो प्रश्न वडिलांचेर पडटा. असल्या वेळार एका हवाई एकलो धाकटोसो जुवो आसलेलो थंयसर यादनिकी मोन्यारपण चलोवंक ताची पयली नेमणूक करता. त्या काळार जेन्ना हो यादनीक हवाई हांगासर ह्या आयलंडाचेर जुंयार काम करतालो त्या काळार जायते तरेची पिडा आसलेल्यान लोक पिडेंत बळी पडतालो आनी असलीच पिडा एक आसली ती म्हणल्यार वॉशाची पिडा. आमी म्हणटा लेप्रोसी वो कोडाची पिडा. कोडाची पिडा जाल्ल्यान जायतो लोक मरतालो. ही कोडाची पिडा कंटेजियस आसलोली, एकाक जाल्या उपरांत रोखडेच दुसऱ्याक जाताली. आतां कशे भाशेन कोवीड आसा ते भाशेन. आनी त्या काळार हे लेप्रोसीक कोडकाराक ओकोदूय नासलोले, इलाजूय नासलोलो आनी पिडा हवाई हांगासर वाडटा चोडटा आनी लोक मरता तें पळोवन थंयसरलो सरकार एक कायदो काडटा. ज्या ज्या भावा भयणांक ही कोडाची पिडा जाल्या ताणें हांगासर रावंक जायना, तांकां सगल्यांक आमी क्वॉरंटायन फॉर लायफ करया, तांकां आमी क्वॉरंटायन करया, सगल्यांक दवरया आनी मोलोकाय म्हणटा ते सुवातेर सगल्या कोडकारांक थंयसर घालया आनी सगल्या कोडकारांक बोत्तात आनी मोलोकय हांगासर हे जुंयार दवरतात. मोलोकय हे जुंयार आसतना तांकां खावपाक पिवपाक जायते पावटी सारकें मेळना. तांचे तपासणी करपाक दोतोर देखून येतात खरे, पूण बरे भाशेन ते तपासणी करूंक भियेतात. ही पिडा आपणाकूय जायत म्हूण भियेतात. जायते पावटी वखदां हाडटात, वखदां ताच्या हातान दिवंक ते भियेतात, मेजार कोदेलीर दिवन ते वेतात. जायते पावटी गाय तांचे धुवपाचे नितळ करपाचे असले वेळार ते तांकां हात लावचे सुवातेर बडी घेवन तांचे ते हात ते बँडेज करतात ओ गाय ते पुसतात ओ गायांक ते बँडेज घालतात. आनी असले परिस्थितीन हांगासर मोलोकय हो जुवो आसलेलो तो केरीत भाशेन दुखाचो जुवो हो मेल्ल्यांचो जुवो कसो आसलेलो. आयलंड ऑफ डेथ अशे लोक थंयसर तांकां अशे नांवान पाचारतालो. आनी असली तांची परिस्थिती आसतना थंयसरलो बिस्म साहेब आपल्या यादनिका लागीं मागता. ती परिस्थिती गमल्या उपरांत आपल्या यादनिका लागीं मागता. मोलोकय हांगासर तांची सेवा करपाक कोण वचूंक सोदिना. तुमचे मदले कोण वचूंक थंयसर तयार आसा काय म्हूण यादनीक बिस्म साहेब मागता. आनी तेन्ना हो यादनीक हवाई ताची पयली नेमणूक जाल्लो हो यादनीक आपूण तयार जाता आनी त्या जुंयार वचून वावर करूंक लागता. सुरवातेक तो सगल्या कोडकारांक भेट करता. तांच्या सुपुल्ल्या कुमटींनी आसता थंयसर भेट करता. सुरवातेक जायती आगोडाय ताका येता की तांच्या गायांक घाण मारता. तांच्या गायांक किडे पडलेले आसतात आनी किडे पडोन तांचे थोड्याचे हातूच ना जाल्ले, पांयच ना जाल्ले, ईट येता, वोंकार येवपाची परिस्थिती ताची जाता. तरी पूण तो फाटीं सरोना. जेजूची आज्ञा एकामेकाचो मोग करपाचो, जेजूची आज्ञा ही यादनिकी मुन्यारपण पेल्याचे सवेक सारपाचें हे मनान दवरून तो आपली पावलां फुडें मारता आनी तांची कोडकारांची सेवा करता. तांचे गाय तो
आपल्या हातांनी किडे पडलेले वास मारतालो आपल्या हातांनी ते घाय तो पुसता धुता नितळ करता आनी बरे भाशेन तांकां पट्ट्यो बँडेज तो घालता तांचे सांगाता बसता वेळ सारता कोण तांचे सगळे लागीं येवपाक सोदिनासलो हो बसता वेळ सारता तांचे कोश तो सजमता तांकां देवाचें उतर परगट करता तांकां मिसाची बॅट समोरुमता तांकां संस्कार दिता आनी मेल्ल्या त्या भावा भयणांक तो मातेक बरे भाशेन मातेक लायता आनी हो जुवो खेरीत भाशेन आयलँड ऑफ डेथ अशें नांवान पाचारतालो त्यो आयलँड ह्या जुव्यार खेरीत भाशेन हो मोग हो जिवाळ जाल्लो हो आयलँड एके भाशेन जिवाळ हो आयलँड जिवाळ जाता आनी असोच वावर करतना एका दिसा ह्याय याज्ञिकाक खोडाची पिडा जाता आनी खोडाची पिडा जावन हो 49 वर्साचे पिरायेर हो याज्ञिक सोंपता 2009 वर्साक ह्या याज्ञिक भावान जेजून दिल्ले हे याज्ञिक मोन्यारपण बरे भाशेन चलयलें जेजून दिल्ली प्रिती मोगाची आज्ञा बरे भाशेन पाळली तेच बरोबर मिसाची बॅट भोक्तीपणान समोर देखून आदलो आमचो पाप साहेब 2009 वर्सांत ऑक्टोबराचे 18 ताका बागीवंत म्हूण पाचारता आनी आयज ताका आमी बागीवंत वो सेंट डेमियन द लेपर अशें नांवान आमी वळखता जेजूचे तिनूय आयच्या दिसाच्यो आज्ञा ताणें मनान दवरल्यो पेल्याचो मोग ताणें केलो आपले याज्ञिकी मोन्यारपण पेल्याचे सेवेक ताणें ओपलें आनी मिसाची बॅट भोक्तीपणान ताणें संबोरमली मोगाल भावा भयणांनो आयच्या दिसा पवित्र सभा आमकांय हे 3 म्हत्वाचे घडणेचेर आमचें लक्ष ओडूंक आपयता हे 3 म्हत्वाच्यो घडण्यो सजमूक आमकां आपयता आनी हे 3 म्हत्वाचे घडणे विशीं आमची वागणूक आमकां बदलूंक आमकां आपयता देखून ल्हानसो नियाळ एक घडणेचेर आमी करुया पयले सुवातेर मिसाचे बेटेची स्थापणी जेजू सिसा बरोबर जेवणाक आसलो तेन्ना आमकां लुकास वर्तमान सांगता जेजू उंडो घेता बापाक दिनवासता तो मोडटा सिसांक दिता आनी म्हणटा ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोरपुची आसा तेच बरोबर जेजू उपरांत पात्र घेता आनी म्हणटा हे म्हजें रगत तुमचे पासत समोरपुचें आसा ही उतरां म्हणून जेजू मिसाची बॅट स्थापता आनी जेजून स्थापलोली मिसाची बॅट सीस आनी पयलीं क्रिस्तांवां समोरमतात ते आमी आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलां मिसाचे बेटेचे वर्तेपणा विशीं मादर तेरेसा बागीवंत तेरेस कलकत्ताचे तेरेस अशें म्हणटा जेन्ना आमी खुर्सार उमकळटल्या जेजूक पळयता जेजून आमचो कितलो मोग केलो ते आमकां गमून येता पूण जेन्ना आमी परम संस्काराक पळयता वेन वी लूक एट द युकरिस्ट जेजू आयज आमचो कितलो मोग करता ते आमकां गमता when we look at the crucified Jesus we come to know how much he loved us but when we look at the Eucharist we know how much he still loves us today मिसाची बॅट व्हडल्यांतली व्हडली मिलाग व्हडल्यांतली व्हडली ग्रेस्काय आमकां फावो जाल्या आदले कोरांतले व्हडले मनीस तांकां देखून मिसाचे बेटेन जेजूची कूड देवाच्या पुताची कूड शेवूंक तांकां हें भाग फावो जावंक ना मिसाची बॅट ही देवाची व्हडली ग्रेस्काय जेजूची आमकां व्हडली ग्रेस्काय जाल्यार आमची वागणूक मिसाचे बेटे सवे कशी जावंक जाय काय सोतपोती जेजूक म्हणलें सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक फावो ना पूण एकूच उतर उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो हीच जेजूची पेकोवणी दिवपाची उतरां जेजूची बुसवण दिवपाची उतरां दर मिसाचे बेटेन आमकां फावो जाता शीत दिवन ध्यान मन लावन आमी आयकूंक मिसाचे बेटेन वांटो घेवंक गरज
ते रक्तपाड जाल्ले बायलेन आपणेच भितर म्हणलें, जरी तर हांवें जेजूच्या आंगोस्त्राक हात तर लायल्यार हांव बरी जातली. कितलींच वर्सां ती पिडेंत आसतली, पूण तरी पूण ती म्हणटा, हांवें जेजूच्या आंगोस्त्राक हातूच लायल्यार हांव बरी जातली. ती वेता आनी जेजूच्या आंगोस्त्राकूच हात लायता, तिका पेकोवणी फावो जाता. मिसाचे भेटेन आमकां न्हयच फकत जेजूच्या आंगोस्त्राक, खूद जेजूक आमच्या काळजान, आमच्या जिवितान भितर घेवपाक आमकां सोयेग मेळटा. खूद जेजू क्रिस्ताक आमच्या काळजान, आमच्या जिवितान भितर घेवपाक सोयेग मेळटा. देखून जेजूक आमच्या काळजान घेतना आमी भोक्तीपणान, पवित्रपणान काळजान घेवपाक गरज. कित्याक पावलो सांगता, जेन्ना आमी जेजूक फावो ते मानान काळजान तर घेना, आमी जेजूच्या कुडी रोगताचेर आड पातक करता. देखून मिसाचे भेटेन वांटो घेतना देवाचें उतर परगोडटा, देवाच्या उतराचो नियाळ आमकां मेळटा तेन्ना ध्यान मन लावन देवाचें उतर आमी आयकुया, देवाचें उतर सजमूक आमी वावरुया. जेजूक देवाच्या पुताक आमच्या काळजान घेतना पवित्रपणान माणसुगेन आमी घेवंक वावरुया. दुसरे सुवातेर याज्ञिकी मुण्यारपणाची स्थापनी. जेजून सिसांक विचून काडले, तांची आकारणी केली आनी निमण्या जेवणार आसतना जेजू असो उद्गारलो, हे म्हज्या उगडासाक करात. अशें म्हणून जेजून ही याज्ञिकी मुण्यारपणाची स्थापनी केली. न्हयच फकत मिसाची भेट समोरूंक, पूण दुसरेय संस्कार आनी जेजूचो वावर परगोड करूंक ही याज्ञिकी मुण्यारपणाची स्थापनी जेजून केली. याज्ञिकी मुण्यारपणाचेर व्हरतेपणाचेर आसिसीचो फ्रांसीस अशें म्हणटा. आसिसीचो फ्रांसीस भाग्यवंत मनीस. याज्ञीक तो नासलो, पूण तो द्याक आसलो, द्याक नासलो. आनी हो द्याकन भाव अशें म्हणटा, जरी तर म्हाका वाटेर एकलो दूत आनी दुसरो याज्ञीक तर म्हाका मेळ्ळो जाल्यार हांव पयलो दिमी मोडटलो आनी याज्ञिकाक जाप करतलो आनी उपरांत हांव दुताक जाप करतलो. आनी तो कित्याक अशें म्हणटा, अशें कित्याक हांव करता ताची तो सजमण दिता. एंजल्स आर फ्रेंड ऑफ गॉड. बोडवे देवाचे इश्ट, पूण याज्ञीक जावन आसा प्रिस्ट आर रिप्रेझेंटेटिव्स ऑफ गॉड. दे एक्ट इन एंड बिहाफ ऑफ गॉड. याज्ञीक देवाचे प्रतिनिधी, ते देवाच्या नांवान आमचे मुखार उबे आसात. देखून म्हजे लागीं जायती ग्रेस्तकाय आसत, म्हजे लागीं जायती पदवी आसत, पूण थोड्यो वस्तू याज्ञिकान करूंक जातात, ते आमच्यान करूंक जायना. कितले लागीं म्हजे थंय ग्रेस्तकाय तर आसत, हांवें मिसाच्या वेळार सादो उंडो आसा तो जेजूच्या मासा रोगतान बदलूंक जायना. पूण जेन्ना मिसाचे भेटेन याज्ञीक म्हणटा, ही म्हजी कूड, हें म्हजें रगत, जेजून संस्कारल्या हातान आनी पदवीन सादो उंडो आसा तो जेजूच्या मासान बदलता, सादो सोरो आसा तो जेजूच्या रोगतान बदलता. म्हजे लागीं कितले बरे इन्फ्लुएन्स पदवी आसत, पूण म्हज्यांनी दुसऱ्यांची पातकां भोगसूंक जायना. पूण जेन्ना याज्ञीक जेजून दिल्ले पदवे उद्देशी म्हणटा, हांव तुजी पातकां भोगशिता बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, त्या मनशाची त्याच वेळार जेजू पातकां भोगशिता. पिडेस्ताची मागणी जेजू जेन्ना याज्ञीक लायता, त्या मनशाक कुडीची तेच भाशेन आत्मीक पेकोवणी फावो करता. जायत्यो अश्यो वस्तू आसात, म्हणजे लागीं पदवी आसत, ग्रेस्तकाय आसत, पूण याज्ञीकान करूंक येता ते आमच्यान सादारण लोकांनी करूंक जायना. कित्याक याज्ञीकाचे हात जेजून याज्ञिकी मुण्यारपणाचे स्थापनेन माखलोले आसात. देख म्हणटच आमची वागणूक याज्ञिका सवे कशी जावंक फावो. पयले सुवातेर आमी आमच्या याज्ञीक भावां खातीर देवाक दिनवासूंक फावो. आमचे फिरगोजेन, तुमचे फिरगोजेन जायते याज्ञीक भाव येवन गेल्यात, वावर करीत आसात. आतांय आसा, फादर विताल पादेकार आसा, जोवियर, तेच भाशेन दुसरे पिलारचे फादर आसात. तांकांय कुटूंब आसा, तांकांय आवय बापूय आसा. पूण जेन्ना जेजूचो ताळो ताणें आयकलो, आपले कुशीक
आपली स्वप्नांक पाठ करून जेजूचो पाटलो करूंक ते आयले. आनी जेन्ना बिस्म साहेबान तांकां उमके पॅरिशींक वचूंक सांगलें, बिस्म साहेबाच्या उल्याक होयकार दिवन ते पॅरिशीन ध्यान मन लावून ते काम करतात. ही पोरजा तांची जाता तांचो कुटुंब. हे पोरजे खातीर आपलो वेळ दितात, आपले तालेंत दितात, तांचे खबरेक वेतात आनी दुसरे वाटांनी तांकां संस्कार दिवन तांची सेवा करतात. देखून पयले सुवातेर याज्ञीक भावां खातीर आमी दिनवासुया. हे फिरगोजेंत वावर केल्यात ते याज्ञिका पासत, आतां करतात त्या याज्ञिका पासत पयले सुवातेर आमी देवाक याज्ञीक भावां खातीर दिनवासुया. दुसरे सुवातेर याज्ञीक म्हणटा ते बोडव्यानूय, याज्ञीक म्हणटा ते बोडव्यानूय तेय आमचे भाशेन मनीस असोकताय आसात आनी तेय चुकतात. जेन्ना म्हज्या कुटुंबाचो कोण बापूय आवय वायट करता, बापूय बरो सोरो पियेता जाल्यार तेचें पातक हांव सोबे माजार तिट्यार सांगोना, बाजारार सांगोना, फेसबुकाचेर बरोवन सांगोना, पेपराचेर घालिना. चुकता तेन्ना आमी बरे भाशेन कुटुंबान सांगतात. तेच भाशेन आमचे याज्ञीक चुकतात तेन्ना चुकतात ना म्हणोना चुकतात तेन्ना आमचे ते भाव, आमचे ते पूत हे सजमून तांची चूक मोगान तांचे दोळ्या मुखार दवरूंक गरज न्हय. तांच्या फाटल्यान उलोवंक, तांचे खबरो करूंक, तिट्यार खबरो करूंक, बाजारार खबरो करूंक वो मिडियाचेर घालून. आनी तिसरे सुवातेर आमी याज्ञिकां खातीर मागूंक गरज. खरेपणी जेजून तांकां आपयल्यात, भागिवंत याज्ञीक जावंक आपयल्यात, पवित्र याज्ञीक जावंक आपयल्यात. आमी मागपाक जाय दोर याज्ञीक जेजू भाशेन भागिवंत पवित्रपणाचे रस्त्यार चलून. आनी तिसरी आनी म्हत्वाची घडणी म्हणल्यार प्रिती मोगाची आज्ञा. प्रिती मोगाची आज्ञा आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां, जेन्ना जेजू सिसा बरोबर जेवणांत बसतलो तेन्ना जेजू उठ्ठा आनी सिसाचे पांय धुवंक लागता. खरें म्हणल्यार पांय धुवपाचें काम जेजूच्या काळार चाकराचें आसलोलें. गोरचो मनीस पांय धुना आसलोलो. कितें जातालें, जेजूच्या काळार पालिस्तिनान ते रस्ते आसलोले ते धुळान आसतले. जेन्ना कोणूय घरा परतलो तेन्ना तांचे पांय मेडे जाताले. तेन्ना घरा भायर एकलो चाकर एक उदकाचें आयदन आनी एक तुवालो घेवन आसतालो. उदकाचें आयदन तांच्या पांयार घालतालो, पांय नितळ करतालो आनी उपरांत तुवाल्यान ताचे पांय धुवन ताका घरान प्रवास येवकार दितालो. आतां जेजू जेवणाक बसलेले आसतना सिसा बरोबर अकस्मात उठ्ठा आनी तांचे पांय धुवंक लागता. कित्याक जेजू अकस्मात उठलो? सिसांनी घरान भितर सरतना ताणें पांय धुवंक नात काय? धुले आसतले, म्हाका दिसता धुले आसतले. पूण जेजू अकस्मात कित्याक उठलो? आमी लुकाचे शुभ वर्तमान तर वाचल्यार लूक आमकां आनी कितें सांगता तें आमकां दुसऱ्या शुभ वर्तमानांनी मेळना. लूक सांगता जेजू सिसा बरोबर जेवणाक बसलोलो आनी जेवणाक बसलोलो तेन्ना सीस आपण्याच भितर कितें तरी गजाल करताले, डिस्कशन करताले. आनी डिस्कशन कितें? आमचे मदलो कोण व्हड, आमचे मदें कोण पयलो व्हडलो कोण, हें डिस्कशन जेवणाच्या मेजार, जेजूच्या निमण्या जेवणाच्या मेजार हें चलतालें. जेजू हें आयकता आनी पयलो कोण आनी पयलो कसो जावपाक जाय तें जेजू तांकां एक डेमॉन्स्ट्रेशन करून दाखयता. जेजू उठ्ठा, आपले आंगोसर काडटा, पेंगटाक तुवालो बांदता, तांचे पांय धुता. पांय धुवन जाले उपरांत तांकां सांगता, तुमी पळयलां हांवें कितें केलां तें? तुमी म्हाका दोनी म्हणटात, तुमी म्हाका गुरू म्हणटात. ओय, हांव दोनी, हांव गुरू, हांव देवाचो पूत. हांव देवाचो पूत, हांव दोनी, हांव गुरू जावन हांवें तुमच्या मनशांची हांवें तर पांय तर धुले जाल्यार तुमी म्हजी देख घेवन एकामेकाचे पांय धुवपाक जाय म्हणटा. पांय धुवप म्हणल्यार पांय धुयतलो जाल्यार गोर आहा तें पयलें काडपाक जाय, ल्हानवी काय भितर घालपाक जाय. पांय धुतलो जाल्यार आपलेपण सेल्फिशनस आहा तें काडपाक जाय आनी दुसऱ्याचो हुस्को हें आसपाक जाय. ही ती जेजूची प्रिती मोगाची आज्ञा. आनी कित्याक आमी एकामेकाचो मोग करपाक जाय
तेंय जेजू आमकां सांगता. हेंच शिव वर्तमान आमी फुडें तर वाचल्यार जेजू म्हणटा, जेन्ना तुमी एकामेकाचो मोग करतले तुमचे वागणुके वरवीं तुमचे वागणुके वरवीं तुमी म्हजे सीस म्हूण दुसऱ्यांक गमून येतले. पयले सुवातेर जेजू सांगता, जेन्ना तुमी एकामेकाचो मोग करतले तेन्ना तुमचे वागणुके वरवीं तुमी म्हजे सीस म्हूण दुसऱ्यांक गमून येतले. दुसरे सुवातेर जो हांव सांगता आमकां आपले चिटीन 4थ्या वेसवरांत, कोणूय मनीस म्हणीत आपूण देवाचो मोग करता पूण पेल्याचो मोग तर करिना तो मनीस फोटकिरो म्हणटा. तुका दिसती पडटा त्या भावा भयणाचो तर मोग तर करूंक जायना, दिसना त्या देवाचो कसो मोग करतल्या. देवाचो मोग करता जाल्यार पेल्याचो मोग करपाक निबेल गरजेचें म्हूण जो हांव सांगता. आनी तिसरे सुवातेर जेजूच म्हणटा, जेन्ना आमी पेल्याचो मोग करता, पेल्याची सेवा करता, पेल्याक पावता तेन्ना तुमी म्हाकाच करता म्हूण जेजू सांगता. मातेवाच्या शिव वर्तमानांत 25व्या वरान जेजू म्हणटा, वॉट एवर यू डू टू द लिस्ट ऑफ माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स यू डू अनटू मी. हे मिसाचे भेटेन वांटो घेताना हे 3 म्हत्वाच्यो घडण्यो ज्यो आयच्या दिसा समोर उमता ताची सजमण घेवया आनी ताचे प्रती आमची वागणूक आमी बदलून हे मिसाचे भेटेन केरीत करपा आमकां सगल्यांक मागूया. आनी आमचो भावार्थ आमी अभिमानान परगटुया. सत्मानता देवा, सर्वोद्वेदार बाबा, स्वर्गारेन पितुमीच्या रुजनारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पिता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंग वर मरताय सोलमलो, पावस पिलाता काट आनी कोस सोसले, तेका कुसाल सोडलो, तो मेलान ताका आनी पिलो, तो मेल्या मध्ये देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सर्वोद्वेदार देवा बापाच्या उजव्यान बसलाय, तुयें जिव्या मेल्यांची मुनसिबी करूंक येतलो. सत्मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभी, भक्तांचा येतार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचे जिवनपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. पेल्याचो मोग आमी करून मिसाचे भेटेक सुरशी आमची भक्ती वाडून आनी आमकां भागिवंत यादनीक फावो जावंक ह्या वेळार आमची मागणी आमी देवा मुखार दवरुया. म्हज्या मना प्रमाणे चलता तसले गवडी हांव तुमकां दितलो, ते तुमकां चळवळीक आनी विवेकान चलयतलो. आमच्या यादनिकांनी जेजू बऱ्या गोड्या भाशेन उर्बेन आनी खुशालकायेन आपल्या शेळ्यांची सेवा करून तांकां मापाचो आदार मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. सेवा दिवंक न्हय पूण सेवा दिवंक आयला. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपले न्हय पूण पोरजेची सेवा चाकरी करूंक तांकां बापाची जाणवाय मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. जी कोण म्हजें मांस खातात आनी म्हजें रगत पियेतात तांचे सोबें सासींक जिवीत आसा. मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक जेजूचो मोग आनी बरेपण अनुभवूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. जसो हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. सगळे वेळार दुसऱ्यांची गरज वळखून ल्हानविकायेन आनी मोगान सेवा करूंक आमकां बापाची गोठाय मागुया. आमची मागणी आयकून घे
सुर्गीच्या बापा तुजे मुखार आमी थोडी मागणी दवरल्या ह्या वेळार आमच्या काळजांत आमच्या मनांत आनिकूय मागणी आसात ती तुज्या पांयां सोरशीं दवरता तुजी खुशी जाल्यार तांकांय जबाब दे म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. मोच्या बाबा भयणांनो मोचें आनी तुमचें बलिदान सोर पोटबेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्फोर मानून घेवन प्रितीच्या बापा जितले पावटी ओ जेजूच्या कुडी रोगताचो येवन आमी समोर धांव तितले पावटी आमचें सोडवणेचें काम तूं चलोवन व्हरताय देखून भोक्तीपणान हे सोडवणीच्या गुटान वांटो घेवंक आमकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबी आसूं तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराक पावता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सोर काळी आनी सोर थाई जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो संवसार सोरोपुर्यान सोडवणीचो फळ आमकां मेळच्याक जेजून आमकां आपल्या कोश्टा मरणाचो उगडास करून दवरलो आपल्या धर्मदुतां बरोबर निमाण्या जेवणाक बसलो तेन्ना जेजून कोत नासलोल्या मेंढऱ्यान तुका आपणाची भेटवणी केली अशें तो जालो तुका मानता तसली सोपून वाकाणणेची बोली ह्या वर्त्या संस्कारान तूं तुजे पोरजेक पोसताय आनी तिका पवित्र करताय हे तरेन एकेच पवित्रायेचे सगल्या मनशा कुळाक एकाच भावार्थान तूं उजवाडायताय आनी एकाच प्रिती मोगान एकवाटायताय देखून आमी तुजे कृपेची गोडसाण चाखून पुनोत जीवन जेजू सारकें जावच्याक हे विचित्र जेवणान वांटो घेवंक लागीं सरता आनी आतां सुर्गीच्या दुतां सांगाती प्रितुमेचेर निरोन तरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो
तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळे, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, फातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्ताचो गोट पोरगोटुया. Sumia Jesu ami odo kadam ani ekasitle pieta titles pauti tu voi bova Jesu tuce moro borguta. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणान उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची किरीत भाशेन मिसाचे भेटेन वांटो घेतात तांची आनी तांच्या कुटुंबाची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारिया देवाची माय सांगाती बागीवोन दोर्म दुधा आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैवंत तुका सासणाच्या सासणांक. Amen. जेजून शिकयल्लें प्रार्थना करतना आमकां पवित्र बागीवंत याज्ञीक फावो कर म्हूण तेच भाशेन मिसाचे भेटेचो मोग आमच्या काळजान पेटय आनी एकामेकाचोय मोग करूंक केरीत करपा आमकां फावो कर म्हूण जेजून शिकयल्लें प्रार्थना करतना आमी म्हणुय. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य समकाय, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो दी आनी आमी आमची चुकयल्ल्यां बक्षिता तशी आमची पातकां भोस आनी आमकां ताळणें पडूंक दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुडोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय.
कित्याक रासवटकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शिडी संवसाराची पाप काटिली आमची काकूत कोर देवाची शेरी संवसाराची पाप काटिली आमची काकूत कोर देवाची शेरी संवसाराची पाप काटिली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगलीं सुभागी. सुम्या तुमचे भितरीचे म्हाका फावना पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Di
देशी एकठांयता सर्वांचो एकवट घोडायता वेगळोच राग द्वेष सोंपयता निमाणे जेवण जेजूचे बापाचो मोग मोगयता जिवाची पोरती देवयता हालेलुया आत्म्याच्या बोडान कोटायता निमाणे जेवण जेजूचे बापाचो मोग मोगयता जिवाची पोरती देवयता हालेलुया आत्म्याच्या बोडान कोटायता निमाणे जेवण जेजूचे क्रिस्तावाक नेटान जागयता तांचो मोग उमेद पेरयता पेल्याची सेवेक पाठयता निमाणे जेवण जेजूचे नवे पास्कोटान आटापता Poldori amka pavoita Hallelujah Bapaच्या कोपान दवरता निमाणे जेवण जेजूचे नवे पास्कोटान आटापता Poldori amka pavoita Hallelujah Bapaच्या कोपान दवरता प्रार्थया सोर पुदबेदार देवा तुझ्या पुताच्या पवित्र जेवणान तूं आमकां ह्या संस्कारांत वांटो दिताय आनी तातूंत तुज्या जिवान आमकां भरताय तशेंच सुर्गीच्या जेवणांत वांटो दिवन आमकां सासणांक दादोशी कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन म्हज्या बाबडेन गेल्ल्या वर्साक एपिडेक लागून मिसाची भेट जावंक ना तर ह्या वर्साक थोड्यांक तरी मेळ्ळी मागुया देवा लागीं फुडल्या वर्साक तरी देवान आमकां सगळे पिडेंतली मेकळी करून असलें पयलींचें वातावरण बेगीन येवंक खेरीतपणी देवाक आमी प्रार्थुया तर आयची मिसाची भेट भेटयल्ल्या मुखेल यादनीक फादर मॅक्सन फर्नांडीस तो गांवान आंबेलीचो पूण आतां वावुरता रायतूचे सेमिनारीन जे भुरगे पाद्री जातात तांकां शिकयता प्रोफेसर तो तरी आमच्या यादनीक बाबाक ह्या 3 दीस आमचे मदें आसतलो आयज देवाच्या उतराची समजणी सगळी बरे भाशेन दिली सगळे गोट बरे भाशेन बिस्कूट आयले तर ह्या यादनीक बाबाक तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान पातकुराच्या ब्रदर आनी पिलारच्या पाद्रीच्या नांवान फादर मॅक्सन तुका देव बरें करूं आनी फुडल्या तुज्या वावरान राखण्या बोडव्यान तुका राखूं आनी सांबाळूं खेरीतपणी तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं ह्या आमच्या गांवान
म्हणजे तुमच्या गांवान ह्या वर्सांनी दिल्ल्या मोग मोयपासा पासत आदारा पासत तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. बावडेनो एक यादनीक जेजूचो रूपकार एक गांवान जेजूची वाट सुर्गेची वाट दाखयता आनी वाट दाखोवंक जाय ते यादनीक येवन गेले. तांकांय देव बरें करूं. जायते यादनीक सोंपून गेले. देवान तांकां सुर्गेचें सूख फावो करूं. आनी आमचे मदीं आमच्या गांवान वावुरतले यादनीक जावं फादर एंथनी, जोकी, जेरी, वॉल्टर, पातकूर जेजूचो वावर फुडें व्हरूंक एक वाड्यान एक गांवान आमकां आदार दितात. म्हणटकच ह्या सगल्या यादनीक बाबाकूय तुमच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच पर्पच्युअल कॉन्वेंट हातूंतल्या सगले सिस्टरींक सगलो आदार मोयपास दिल्ल्या पासत तांकां आनी तुमकांय आदार दितल्यांक सगल्यांक देव बरें करूं. बाबा बिनानू ह्या दिसांनी आमी पिडयेक लागून चड घोडे एकामेकाक मेळोन हांव जायना. जाता तितलें डिस्टन्सींग सांबाळुया आनी हे मिसाचे भेटेन ह्या दिसांनी भोक्तीन वांटो घेवया. सांगता हांव बोर थोडीं आयकतात. मिसाक मातशें बेगी येवचें जावं हात धुवंक ह्यो सगल्यो वस्तू बरे भाशेन करूंक आदार दिवचो. आतां दुसरें मीस 6:30 मागता मातशें साफाय करूंक रावंक विनंती. तशेंच फाल्यां निमाणो शुक्रार सकाळीं आवक सुरू जातलो म्हणजे खुर्साची वाट 7 वरांचेर जातली आनी सांजेचो आग 3:30 वरांचेर. जाणी कोणें नांवां दिल्यान ताणीं येवची आनी हेरांकूय येवची तर कशी आसा फुडाऱ्यांक मातशें सांगचें. आमी तितलोच नंबर दवरला कित्याक एकामेकाक लागीं सरोना जावं गर्दी जायना जावं. फाल्यांच्या दिसाक उमाव म्हणजे जेजूक नमस्कार आमी सगळी रीत जातली पूण फक्त नमस्कार उमो जावचो ना. म्हणटकच सांजेच्या वेळार कशी तांणी भक्तीन जशें गेल्ल्या वर्सांनी आमी येताल्यो भक्तीन येवन जेजूकूय नमस्कार करूंक वावुरचें. आयज सांजे म्हणजे निमाणें मीस जातूच पवित्र वर आसतलें आनी त्या उपरांत आमी हो आयचो आग सोंपयतल्यो. ह्या दिसांनी प्रेयर रूम इस्टर जाय पर्यंत बंद आसतलो. निमण्या आशिर्वादाक सगलीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पुदबेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. मोची सेवा करता ताणे मोसो पाडलाव करचो. जंय हांव तुमचो धोनी आसा थंय आसतलो सेवक म्हजो. जो कोण मोची सेवा करता ताणे मोसो Solo sevok mozo Sokon moja moga katir Apnaco jiwo geram santa Taka poro jivit melta Jivit sasnato samalta Moja moga katir Apraco jiwo geram santa Taka poro jivit melta Jivit